बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमका सुमेस्तांग कार्मेलीत याजकांचे नावे मोग असो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सिंजेच्या बुधवारा उपरांतलो शुक्रार. आज आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आयच्या तिनी वाचपांचो विशय प्रमुख जावन उपासा वयर आसा. आनी खरेंच म्हणटाना पयलें आमच्या मोतीक येवचें चिंतापू उपासाचें वा जिंजवाराचें फास्टिंग. तर देवाचें उतर उपासा विशयंत कितें सांगता तें आमी आयकुया. इसाइया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 50 वळी 1 ते 9 पर्यंत. थांबनासतना बोब मार, तुतुरेपरी तुजो थाळो उबार. म्हजे परचेक आपले गुन्यांव परगट कर आनी जाकोबाच्या घराण्याक आपली पातकां. देवान इसाइया प्रवाद्याक सांगची उतरां मुखारसून वाचता. आपूण नितीन चलता तें राष्ट्र आनी आपणें आपल्या देवाचें धर्मशास्त्र सांडूंक ना म्हणले भशेन ती दिसान दीस म्हाका सोदतात आनी म्हजो वाटो वळखूंक अत्रेकतात. म्हजे लागीं ती नितीचे कायदे मागतात आनी देवाक लागीं सरूंक अत्रेकतात. तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास करचो. आतां इस्रायल परजा देवाक सवाल करता पळया. ते म्हणटात, तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक उपास करचो. तूं आमच्या प्राचिताची पर्वा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राचीत करचें. पळया, तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो तुमी चलयतात. इस्रायल परजेन देवाक सवाल केल्लें, आमी उपास करता तूं पळयनाय कित्याक म्हणून. आतां देव जाप दिता पळया. पळया, तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचोच धंदो तुमी चलयतात आनी तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात. पळया, तुमी उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाई झगडी करतात आनी दायानासता मुठी मारतात. आज तुमी करतात तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सर्गार पावोवंक तुमच्यान जावचें ना. तुमी उपास करतना एका चिव्या भाशेन तकली बागायतात, कोणयेचेर आनी गोबराचेर आड पडतात. असलो उपास हे रितीन तुमी प्राचीत करतात तो दीस म्हाका पसंद म्हूण तुमी चिंतात. असल्यांक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानता तसलो दीस म्हणटात. ना, हांव पसंद करतां तो उपास हो. आतां देव म्हणटा, तुमी करचो उपास म्हाका मानवना. म्हाका मानवचो उपास हो खंयचो. अनितीच्यो सांकळी मोडा, जुवाचें बांद सोडया,
दग्ध सोसतेल्यांक सुडका दिया, हर एक झू मोडून उडया, बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया, गरदार नातलेल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. आतां अशें उपास केलें जाल्यार हाचो पुरस्कार कितें, इनाम कितें म्हूण देव म्हणटा पळया. तेन्ना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय बेगीनच बरें जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमचे फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव हांगा आसां. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. भाऊनो नी भणीनो, आमी उपास करता पूण तूं कितें पळयनाय. आमी प्राचित करते आसा आनी तूं कितें ताची पर्वा करिनाय. इस्रायल परजेचे हे सवाल आयकतना आमकां तांचेर बिरमो दिसता गी ना. आमी सकाळीं थावन सांजे पर्यंत उपास करता, दान धर्म करता, कुर्सावाट करता. अरे तूं कितें पळयनाय. भाऊनो नी भणीनो, इस्रायल परजा बारीच आपुरबायेच्या रितीन आनी प्रामाणीकपणान उपास करताली. आनी इसाया प्रवादी म्हणटा, हो पुरो उपास देवाक मानवना. पळय आमचे मुस्लीम भाव कशे उपास करतात पळया. त्या प्रमाणे कांयच मुलाज नासतना वा कॉम्प्रमायज करनासतना हो जो देव हे इस्रायलकार उपास करताले. आनी तरी इसाया प्रवादी म्हणटा, ना हो पुरो उपास देवाक मानवना. आनी तेन्ना हे विचारते आसात, अरे आनी कितें करीजे आमी, आनी कितें आमी करीजे सांग आमकां. इतलो उपास करता आमी, इतलो त्याग करता, देव कांय पळयना मो, देव आमची मागण्याक जाप दिना मो, देव आमकां मागल्लें दिना मो, आनी कितें करीजे एक्स्ट्रा. तेंचो सवाल आज इस्रायल परजेन देवा लागीं विचारलेले. पळय केन्ना आमी देवाक सवाल घाल्ल्या वेळार देव जाप दिनासतना रावना. तो जाप दिनासतना रावना. देव स्पश्ट जाप दिता. देव पयले म्हणटा, तुमी उपास करतात सारकें, तुमी उपास करतात सारकें, व्हेरी गुड, बरी बरी भुरगीं तुमी. पूण उपास करतात आनी एका वाटेन तुमचेंच धंदो करतात, बिझनेस. भायल्यान उपास आनी भितरल्यान तुमचो धंदो. धंदो म्हळ्यार हांगा आमी बिझनेस करता, आंगड दवरून शॉप दवरून बिझनेस करता म्हणून अर्थ न्ही.
भायल्यान उपास करतात पूण भितरल्यान तुमचींच कामां. तुमकां समजता तें न्ही गे, तुमचेंच बिझनेस. तुमी उपास करतात आनी कामागारांक पिडापीड दितात. ताणें उठल्यार जायना, बसल्यार जायना, इल्लो वेळ रेस्ट घेतल्यार जायना, म्हयन्याक समज सांबाळ दिनात, कितलें गेल्यार पावना आनी हांगा उपास करतात. तुमी उपास करतात जाल्यार झगडीं करचें रावयनात. दया नासता मुठी मारतात. भाऊन आनी भयणीनो, हें इस्रायल घरांक मात्र लागू जाता म्हणून आमी आमचे भितरच हांसचें नाका. आमच्या जिवितांत अशें चलना गे. त्या देखून देव म्हणटा, तुमी अशें करच्या उपासा वरवीं तुमचो थाळो सर्गार पावोवंक तुमच्यान जावचें ना. ह्या करेजमांत हांव बरो जिंजवार करतां, उपास करतां. आदले पटी सोमाव करूंक जावना, ह्या पटी हांव करतां. देव म्हणटा, तूं बरो उपास करताय पूण भितरले भितर तुज्यो कुतंत्र सोडनाय, तुजें बिझनेस तूं सोडनाय. झगडचें, मारामारी करच्यो, नाका जाल्लें पळोवचें, नाका जाल्लें आयकोवचें, खबरो करचें, हें सकड करनाय. हें तुजें बिझनेस तूं चालू दवरनासाय. आनी अशें पुरा करन तुवें मागलें जाल्यार, तुवें बोब मारलें जाल्यार तुजो ताळो सर्गाक पावत म्हूण तूं चिंताय. आतां देव म्हणटा पळया, म्हाका पसंदेचो उपास हो. देवाक मानवूंचो उपास खंयचो? म्हाका ह्या दिसांनी जायते मॅसेजस येतात, फादर कितलो उपास करीचे, कितलीं जेवणां सोडीचे, आमच्यान उपास म्हळ्यार कितें, इल्लें इन्फॉर्मेशन दिया फादर. कशें आमी उपास करचो, मापल्यां बरी करचो गी, वो आमच्यांत कसलो उपास आसा. पळया, देवचो तुमकां जाप दिते आसा. हांव पसंद करतां उपास हो खंयचो? अनितीच्यो सांकळी मोडा. कसल्यो सांकळी? लोंकडाच्यो न्ही, अनितीच्यो. जुवाचें बांद सोडेया, दग्ध सोंसतेल्यांक सुटका दिया, हरयेक जूं मोडून उडया, भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया, घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांगरूंक दिया, आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार मोगाळ भवन आनी भयणीनो, उपासा खातीर केलो जाल्यार तो वेस्ट. उपास वा जिंजवारा खातीरच केलो जाल्यार तो वेस्ट. त्या देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो, उपास केवल जेवण सोडच्यांत न्ही, खाय नासतना रावच्यान न्ही, बगार उपास मागणें आनी दान धर्माक सांगाता हाडीचे. फास्टिंग शूड बी लिंक्ड विथ प्रेयर आनी आर्म्स गिविंग. केवल हांव जेवण करनासतना रावन उपास करता म्हळ्यार तो उपास वेस्ट. कांय मोठाय उणी जायत कोण ना. खरेंच माकेर जातना कांय आमी
वेट लॉस करता हांव कोणना, स्लिम आनी ट्रीम जातलें हांव कोणना, पूण आत्मीक रितीन कांयच फायदो जावचें ना. त्या देखून पळया, करेज सुरू करतनाच इगर्ज माता कितें म्हणाली आमकां वांजेला तावन 3 संगती आमचे मुखार दवरलेले, एक मागणे, एक उपास आनी एक दान धर्म. आनी केन्ना उपास, मागणे आनी दान धर्मा सांगाता मेळना तेन्ना तो उपास वेस्ट. देवान म्हणले परी हो उपास म्हाका मानवना. मागीर आमी इज्रायल परजी बरीच बोब मारतले हांव, आमी इतलो उपास करता, इतलीं जेवणां सांडलें, तितलें केलें, तूं कितें आमचो उपास पळयनाय? तूं उपास पळयनाय जाल्यार आमी उपास करचो कित्या? आमचो आदलो पाप साहेब बेनेडिक्ट 16 ताणें 2009 वर्साच्या करेजमाक एक संदेश दिल्लो. हर एका वर्सा पाप साहेब करेजम सुरू जातना एक संदेश दिता. आनी त्या संदेशांत ताणें म्हणलें, उपास आमकां जेजूक आयकोंक आयतें करता. Fasting nurtures an interior disposition to listen to Christ and be fed by his saving word. क्रिस्ताक आयकोंक आनी ताच्या उतरांतावन पोशीत जावंक उपास आमकां आदाराचो जाता. आनी केन्ना आमी अशें उपास करता, बेनेडिक्ट 16 म्हणटा, आमी आपापींच मागण्या तेवशी मालवता. आनी हे मागणे आमच्या मुळावी गरज खंयची ती आमी हर एकले देवाक बुकेता. देवा खातीर आमी ताणेता न्ही. कितले पाट जाल्यार कितले आमी वायट केल्यार आखरेक आमकां कितें जाय? सर्ग जाय, वय की न्ही? सो हर एकलो आमी देवा खातीर ताणेते आसां, देवा खातीर आमी लालेते आसां. ती जावन आसा आमची सस्नीक बूक म्हूण येता, सस्नीक तान. आनी बेनेडिक्ट 16 म्हणटा, केन्ना उपासा वरवीं आमी देवाचें उतर आयकून त्या उतरांतावन पोशीत जावंक प्रयत्न करता. आनी तो उपास आपापींच आमकां मागण्या तेवशी हाडटा. आनी हे मागणे आमचे थंय आसची मुळावी गरज. खंयची ती मुळावी गरज? देवा खातीर आसची ती मुळावी गरज संपूर्ण करता. आनी अशें आमी मागण्यार आसतना देव आमचें काळीज मोवाळायेन भरता आनी तें काळीज हेरांच्यो गरजो पळोवंक पळयशें करता. आनी तो म्हणटा, असलो उपास आमकां बऱ्या समार्यागाराच्या स्पिरितान भरता. आनी हो समार्यागार आपणाय बसुल्ल्या जाग्यातावन उडता, कश्टांत आसच्या मनशा तेवशी बागवता, ताका उखलता आनी ताच्या गरजांक पावता. तेंच न्ही मोगाळ भवन आनी भणीनो, हांगासर देवान सांगलेलें, अनितीच्यो सांकळी मोडा, जुवाचें बांद सोडया, दग्ध सोंसतल्यांक सुटका दिया, हर एक जूं मोडून उडया, घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांगरोंक दिया, तुमच्या संबंद्यांक आसऱ्यांत वा वाटेर सोडी नाकात. तर उपास केवल जेवण सोडच्यांत मात्र आटापिल्लें जाल्यार देव म्हणटो आसलो हांगा. सकाळींचें ब्रेकफास्ट करिनाकात वा दोनपराचें जेवण सोडा म्हूण. पण उपास केवळ जेवण सोडच्यांत आटापून ना. खंयसर म्हणी देवान म्हळांगी
जेवणा विशयी तांकां त्या देखून उपास केवळ जेवण सोडचें खाण सोडचें च्या सोडची हातूंत मात्र आटापून ना. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो ह्या करेजमांत आमी कसलो उपास करचो गे म्हणून आमी नियाळ करूंक जाय. कसले सक्कड उपास हांवें करूंक जाता, कसल्यो सक्कड संगती म्हाका म्हजो वेळ देवाक दिवचे तावन पेल्याक दिवचे तावन अडकळ हाडटा. जावं पुरो म्हजें लेखावरतें काम, जावं पुरो म्हजें लेखावरतें बिझनेस, जावं पुरो लेखावरतो हांवें टीव्हीर करचुचो वेळ, मोबायलार करचुचो वेळ, फेसबुकार करचुचो वेळ, जावं पुरो खबरो उलोवन हांवें करचुचो वेळ, हें सक्कड म्हाका देवा तावन आनी पेल्या तावन पयस दवरता जाल्यार हांवें तांचे तावन उपास करूंक आसा. कसल्या सर्व संगती तावन हांवें हेरांक बांदून घालां, कसल्या संगतींनी हांवें अनितीन आवसरलां, कसल्या सर्व संगतींनी हांवें हेरांक बुकेन घालां, कसल्या सर्व संगतींनी हांवें हेरांचें अन्न हाडन तांकां विणगें केलां. जावं पुरो खबरो करन विणगें केलां, तांकां तोंड उखलनातलें बरें केलां, समाजेंत तांणी तकली उखलनातलें बरें केलां. पळय म्हाका भवन आनी भयणीनो, हो जावन आसा उपास देवाक मानचो. त्या देखून हांव जेवण सोडटां, हांव ह्या पटी सोरो पियेना, बिडी सिगरेट ओडिना, आनी अशें करनासतना उरयल्ल्या पयशांनी पास्कांचे फेस्तां गम्मत करता आनी त्या दीस जावं दी सोऱ्यांत जावं दी बियरांत वा बिडी सिगरेटीन नाता म्हळ्यार जायना. आज हांव जेवण सोडटा जाल्यार म्हाका भोवन आनी भयणीनो ते जेवणाचे पयशे हांवें बुकेंत आसच्यांक दिवंक जाय. आज हांव करेजमांत टीव्ही पळयना म्हूण सांगता जाल्यार पोर म्हाका एक मॅसेज आयिल्ली, फादर आज हांव मोबायल बंद करतां, परवा मार्चाच्या 19 तारखेर मोबायल ऑन करता. मार्चाच्या 19 तारखेर सांज उजेचें फेस्त, त्या दिसा हांव मोबायल ऑन करता, परतून 20 तारखेक बंद करता आनी इस्टराक तो ओपन करता फादर म्हूण. ओके तूं बंद कर, पूण पयलें तूं दिसाक 2 घंटे मोबायलार करशितालोय आनी आतां करेजमान तुवें मोबायल बंद करूंक चिंतलाय, वा पयलें सिरियलां पळोवच्यान वेर करशितालोय आनी आतां करेजमान सिरियलां पळयना म्हूण तुवें निचेव केलाय जाल्यार त्या वेळार तूं कितें करताय? ओगीच न्हिदताय गी? टीव्ही पळोवचें मोबायल वापरचें तुवें रावयलाय जाल्यार तो वेळ पिडेस्तांक भेट दिवच्यान करची. नातर तुवें मोबायल वापरनासतना रावचें, टीव्ही पळयनासतना रावच्या कांयच अर्थ ना. वा बायबल वाचच्यान करची. तूं पयलें लेखावर तो पयसो करशितालोय, ह्या करेजमांत तुवें खर्च उणो करूंक प्रयत्न केलाय, तर ते उरले पयशे गरजेवंतांक दी. त्या देखून करेज म्हळ्यार म्हाका भोवन आनी भयणीनो उपास म्हळ्यार केवळ आमचे विशयी चिंतचें न्हय, हांव तें सोडटां हें सोडटां. बगार उपास सोडीत जावन देवा विशयंत आनी पेल्या विशयी चिंतूंक एक आपोवणें. आनी अशें तूं उपास करशी जाल्यार तुका एक प्रायज आसा, इनाम आसा. कितें म्हणटा देव? फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो, तुमचे गाय बेगीनच बरे जातले. कितले गाय आसात मोगाळ भोवन आनी भयणीनो आमच्या कुडींत, आमच्या आत्म्यांत, आमच्या बोगणांत. इमोशनल हर्ट्स, फिजिकल हर्ट्स,
मेंटल हर्ट्स न्ही आज आमी सक्कडी गायले हांव देखून देव म्हणटा तुमचे गाय बरे जातले, तुमकां भलायकी मेळटली मोतीक, कुडीक आनी आत्म्याक. तुमचें नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतलें. तुमी सांत, तुमी भाग्यवन म्हणू तुमी एक पट्टी बरयचें म्हणना, वा विजिटींग कार्ड तयार करचें म्हणना, वा तिसऱ्या मनशान तुमचे विशयन सांगचें म्हणना. तुमचें जिवीतच तुमचें नितीवंतपण परगडतलें. तुमचें बरें मन, तुमच्यो बऱ्यो करण्यो तुमच्या फुडल्यान वेतल्यो आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. पळया, सर्वेस्पर तुमच्या फाटल्यान येतलो एका बॉडीगार्डा भाशेन. कांयच भियेचें म्हणना, कोणूच कितेंच बादाक करूंक शकचो ना. तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो, आळे हांव हांगाच आसां. असलो उपादेश करून तुमी बोब मारशात जाल्यार ती बोब देवाक आयकतली. न्हय आनी एका रितीचो उपास करून तुमी बोब मारल्यार न्हय, कितें केल्यारय देवाक आयकोवचें ना. समजलें गे? बोमोगाच्या इश्टानो, देवाच्या उतराक जावप कशी आयचें कीर्तन आमी मागया. एक दुखेस्त आनी खालतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करिसो नाय म्हणटा कीर्तनकार. क्रिस्मसो काळ आमच्या पातकांचेर एक नदर घालूंक आनी ती पातकां सांडून नवी जिणी जिवंक एक अवकाश. आनी ह्या दिशेन कीर्तनां कुमसाराचीं कीर्तनां जावन आसात. कुमसाराचीं म्हळ्यार पातकां वळखून नवी जिणी जिवोवच्याक निट्यो करचे तसलीं भोगणां आशा आटापचे तसलीं कीर्तनां ह्या दिसांनी आमी मागतले हांव. आनी हांगासरी आयचें कीर्तन अशें सांगता की म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतां. वै देवा, हांवें पातक आदारलां, तुजेरच हांव सुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेलें हांवें केलां. एका लेखान कीर्तनकार पब्लीक जावन आपणाची सूक वळखून घेता, कुमसार जाता. खंडीत जावन आमी असल्या भोगणांनी भरल्या आनी आमची पातकां आमकां कांटाळो हाडटा आनी आमकां नवें जिवीत जिवंक खुशी आसा. तर असलो निचेव करून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. दुखेस्त आनी कलतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. दुखेस्त आनी कलतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. काकुळदारा देवा म्हजी काकुळट कर, भोवकन वळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कतांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. दुखेस्त आनी कलतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. म्हजो गुन्यांव हांव ओळखून घेतां, म्हजें पातक सदांच म्हज्या मुखार दवरतां. तुजेरच हांव सुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेलें हांवें केलां. दुखेस्त आनी कलतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. तुका यज्ञ बलिदानांनी समाधान ना, आसल्यार हांव त्यो भेटयत्यो. होम बलयो ओपून दिल्यारय तुका नाका. देवाक मन वता तें बलिदानच एक कलतें काळीज. दुखेस्त आनी कलतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. दुखेस्त आनी कलतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, ह्या दिसा जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन स्टॅनी सल्डाना ओमजोर मंगळूर तावन
ಜಾನೆಟ್ ಪಿಂಟೋ ಬೆಳ್ಳೂರು ಮಂಗಳೂರು ಟೌನ್, ನೀಲನ್ ಡಿಸೋಜಾ ಕಿನ್ನಿಗೋಳಿ ಮಂಗಳೂರು ಟೌನ್, क्लॅरा ऑलिव्हेरा विजयनगर बेंगलोर टाउन. तुमका जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. तशेंच देवदीन फ्रँक लुईस कल्याणपूर उडपी टाउन, देवदीन लाझरस आणि ॲग्नेस कार्लो मालाड मुंबई टाउन, देवदीन जॉयस कॉर्डा विले पार्ले मुंबई टाउन. देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पोर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस हांव मागता. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या दिसा आमचो उपास कसो जायजे म्हणून आमी नियाळ केलो. उपास न्हय केवल खाण जेवण सोडच्यांत, बगाळ अनितीच्यो सांखळ्यो मोडच्यांत, न्यायनितीचें जिवीत जियोवच्यांत, मोगा मैपसाचो संबंध बांदून हाडच्यांत उपवास आटापला म्हणून इजाया प्रवादी म्हणालो. खंडीत जावन जे कितें आमी दंडवणी करून उरयता ते हेरांच्या फायद्याक आमी घालूंक सकजे. ह्या दिशेन मुखार भोवन आनी भयणीनो, फाटल्या करिस्माच्या दिसांनी, फाटल्या वर्सांनी तुमी तुमची काणीक आमच्या बऱ्या कामाक दिल्ली आसा. आनी करिस्म सुरू जावन आज दुसरो दीस, सिंजीच्या बुधवारा दिसच म्हाका जायत्यांनी मेसेज करून विचारलेलें आसा, फादर ह्या पोटी करिस्माच्या काळाक तुमचे योजन कितें आसा म्हूण. भोवन आनी भयणीनो, आमी बायबल डायरेच्या योजना मुखांतर दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकाप दिता. आतां ह्या करिस्माच्या काणिके मुखांतर आमच्या मिसांव गांवांनी आसच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आमी स्कॉलरशीप आसा करतले. आतां मिसांव गांव म्हळ्यार पयशिल्ल्या आफ्रिकान न्ही, बगार आमच्याच कर्नाटकाच्या थोड्या हळ्यांनी, प्रत्येक जावन उत्तर कर्नाटकाच्या हळ्यांनी आमी इस्कॉलां आसा केल्यात. आनी थंयसर दुबळ्या भुरग्यांक आमी शिकप दिता. आनी थंयच्या भुरग्यां खातीर आमी कार्मेल प्रेरण नांवाखाल एक स्कॉलरशीप आसा करतले. हर एका वर्सा कार्मेल प्रेरणाच्या नांवार आमी तांकां स्कॉलरशीप दितले. त्या देखून जे कितें ह्या दिसांनी, म्हळ्यार ह्या क्रिस्माच्या दिसांनी जे कितें तुमी त्याग सॅक्रिफीस करून उरयतात, ह्या स्कॉलरशीप फंडाक दिवंक तुमकां आपोवणे दिता, तुमकां अवकाश आसा. त्या उपरांत हर एका वर्सा ते स्कॉलरशीप दिता आसतना आमी ताची फोटो काडटले आनी तुमकां त्या विशयेन वर्दी दितले. सो तुमचे तावन आदल्या वर्सांनी तुमी आमकां आदार दिल्ले बरी, ह्या वर्साय आदार दिवंक बरें म्हूण दाखोवंक आमी आपोवणे दिता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.